Scrutiny, all the nomination filed in favor of candidates of Priya Vallabh Mishra were found to be complete in all aspects and no any objection is received. I, the presiding officer, declare in terms of Goa Municipalities Chairperson and Vice Chairperson Election Rule 1969, the candidate so Priya Vallabh Mishra to be duly elected unopposed to the post of Chairperson of Mapsa Municipal Council. And I would like to thank all of you for your cooperation during this meeting and election. काउन्सिलर आसा तेंच्यांनी आपल्या मनासून सांगलें की तूं फुडें सर, आमचो सदांच तुका पाठिंबो आसा. ह्या हितून हो म्हाका एक तेंचो विश्वास तेंच्यांनी म्हाका दाखयलो म्हणून हांव फुडें सरलें आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक म्हाका आनी एकदां यश मेळ्ळें. प्रायोरिटी कितें आसतली? टॉप 3 प्रायोरिटी. मेन प्रायोरिटी म्हणजे आमच्या म्हापशान मेन इश्यूज आसा तो आतां गार्बेजीचोच आसा आनी गार्बेजीचो हो इश्यू म्हाका सॉल्व करपाकूच जाय. जालें तितलें म्हाज्या टर्मान हांव सॉल्व करपाक हांव प्रयत्न करतलें. तितून आतां आमचें चालीक लागलेलें आसा. सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन वचपाक जाय. सगळ्यांचे इश्यूज आसता, कोणाचें कितें आसता, प्रत्येकाचें जें सजेशन आसता तें घेवन गेल्यार सगळीं कामां बरे तरेन जाता. तेंच हांव हें घेवन हांव फुडें वयतलें आनी म्हाजी कामां तशीं कितें आसा ती पूर्ण करून घेतलें. तुमकां विश्वास आसलो की आपल्या पर्यंत कितें आसलें तितलें आपल्या केपेबिलिटी आसली तशें तेणी काम केल्लेलें आसा. खंय तरी एक तिका सपोर्ट मेळोना तिच्या हितून जाला आसतलें आनी ह्या कारणां खातीर मातशें खंय तरी हें जालां आसतलें. पूण प्रयत्न केलो जाता तितलो. कितें कारण असू शकता सपोर्ट मेळोंक ना खंय तरी? तें हांव तुका एक्झॅक्ट सांगूं शकना. तें प्रत्येकाचें एक एक आसतलें पूण हांव म्हाजो तिका पूर्ण सपोर्ट आसलो कावन्सिलर. हांव सांगूंक सोदता की आयज म्हापशेकार म्हज्या वांगडा आसा, तशेंच आमचे सगळे कावन्सिलर म्हाजे विसर कावन्सिलर हेंच्यांनी म्हाका ही परत संदी दिल्ली आसा. तशेंच आमचे आमदार, आमचे पार्टी प्रेसिडंट, तशेंच आमचे CM हेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट करून आयज परत एक खुबशेर एक विश्वास दाखयल्लो आसा. आनी जी म्हापशा खातीरची कामां आसा ती कंप्लीट करपाक जाय ह्या खातीर हांव म्हाजे जाता तितलो प्रयत्न करतलें. ज्यो कितें इश्यूज येता म्हापशाचे तेच्या काम पूर्ण करपा खातीर म्हाजो सदांच साथ आसता हें हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां. आसा बऱ्यापैकी आपण ॲडमिनिस्ट्रेशन घेतलेलं आनी चडशे जे गार्बेजचे मार्केटांतलो जे प्रॉब्लम आहा पळय ते सगळ्यांक घेवन निकालान काडटले. ताका आमचो पाठिंबा आसतलो, फूल पाठिंबा आसतलो काम करपा खातीर.